तरणाट्यांक भौशीक सेवेत करियर करपाक उर्बा दिवपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला। त्या उद्देशी शुक्रारा 25 जुलयाक पेडणा GPSC आनी GSC प्रशिक्षण वर्गाचें उक्तावण जालें। GPSC आणि GSSC प्रशिक्षण क्लासीस सुरू करपाचो हेत उक्तायतना सालिगांवचो आमदार केदार नायकान सांगलें, जेन्ना भुरगीं नोकऱ्या खातीर अर्ज करतात आणि इंटरव्यू दितात तेन्ना तांकां जड वयता, देखून विविध विशयांची म्हायती आसची ह्या हेतान हे वर्कशॉप दवरला। ह्यो क्लासीस डिटेल क्लासीस आमी सुरवात करता आनी ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं मानसी राजू आसा, नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष श्रीमती रेशमा वाडकर, गांवचे सरपंच। हांव मागता सगळे युथांनी हो जो इनिशिएटीव आसा GPSC आनी GSSC जी ट्रेनिंग जी जावपाची आसा ती 5 वीक जावपाची आसा, 5 वीक तुमी हांगा येवचें, बरे तरेन जे रिविजन जातले ते बरे तरेन नोट डावन करचे, बरे तरेन ते कोपाक करून शिकचे। आमच्या आमदारान आमच्या तालिका कॉन्स्टिट्युएन्सीक घडोवन हाडलेले आसा, कारण जेन्ना जेन्ना जे पोस्ट येता, जर 2-4 ते पोस्ट आसले तेन्ना हजारांनी लोक तेजी अप्लाय करतात आनी सगळे जाण त्या जॉबा खातीर धांवत आसतात आनी तांकां काय थोड्यांक एक्सपिरियन्स काय आसना, करियरांतले कशें शिकपाचें कितें करपाचें कांय खबर आसना। पूण आमच्या आमदाराक दिसलें अशें जावंक पावना, सगळ्यांक ती खबर आसपाक जाय आनी ती खबर आसपाक म्हणूनच तेणें ठरयलें की आपल्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे भुरगे आसा तांकां सगळ्यांक ह्या जॉबांचो लाभ घेवपाक मेळपाक जाय आनी त्या खातीर तेणें आयज हे वर्कशॉप हांगासर घडोवन हाडलेलें आसा। म्हाका दिसता हे कोणेंच खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें घडोवन हाडूना। आमचो आमदार असो आमदार आसा जे सदांच लोकां खातीर काम करीत आसता, जावं तो डेव्हलपमेंट, जावं ते एज्युकेशन, जावं ते हेल्थ, कसलेय फिल्डान जे जे तेजे कडेन येता तो केन्ना ना म्हणनासतना सदांच एक पावल फुडें व्हरून सदांच लोकां खातीर अवेलेबल आसता आनी तो काम करीत आसता। आनी हे काम करता आसतना लोकांचो सुद्दां जे आमचे सगळे कार्यकर्ते आसता त्या कार्यकर्त्यांचो बरो ताका सपोर्ट मेळटा।